गोयचान वालंकनीचा फेस्ताक वसपी भक्तकांग त्रास जावचो नी हे खातीर वास्को ते वालंकनी मेरेन खासा रेल्वे सेवा दिवची अशी मागणी करपी निवेदन वास्कोचे आमदार दाजी साडकर हांणी रेल्वेक दिला. 8 सप्टेंबराक वालंकनी फेस्त आनी आदी फेस्ताक गोयच्यान रेल्वे सेवा आसली मात कोविडाच्या आरिश्टाक लागून हे बंद आशिल्ले. गोंयचे खुबशे भाव ह्या फेस्ताक वता आनी रेल्वेंत जागो मेळना देखून आमदार दाजी साळकारान ही मागणी केल्या. सगळे जाणा की वालंकनीचे फेस्त आता 8 तारखेर आसा आनी ताज्या खातीर गेली 20 वर्सां ही ट्रेन चालू आसा. म्हणजे गोंयकारांक सुविधा जावची म्हणून बेगीन पावपाक ही ट्रेन चालू आशिल्ली. कोविडाच्या काळांत ती मदीं बंद जाली आनी आतां परते खंय तरी आतां परते फेस्त येता. सो गोंयकारांक असुविधा जावची न्ही आनी तांकां बरी सुविधा मेळून तांकां एडिशनल ट्रेन्स मेळच्यो हाच्या खातीर आमी एक रिप्रेझेंटेशन दिलां आनी रेल्वे ऑथॉरिटीजान सांगलां की तें जातलें म्हणून. आमी आनी एक सांगलां की ह्या जे पिलग्रिमेज वतात आतां सगळे पिलग्रिम्स वतात तांचे खातीर खंय तरी पिलोज आनी ब्लँकेट हाजी सुविधा करची म्हणून जी फाटी बंद जाल्ली. कित्याक एसीन एक एकदां लोकांक कुडकुडा खाता आनी आमी पळयतात की खूब त्रास जाता तांकां. म्हणजे कुडकुड्यान कोणाकूच रावपाक जायना. सो तांकां एक पिलो एडिशनल पिलो आनी ब्लँकेट दिवची म्हूण मागणी केल्या आनी म्हाका खात्री आसा की रेल्वे ऑथॉरिटीज आमच्यो दोनूय मागण्यो हें करतले आनी गोंयकारांक थंय वचपाक सुविधा बरी जातली. मार्डेक आनी फेस्ताक वचपाक 7 दीस 10 दीस थंय ट्रेन आमी ती दिवची म्हूण मागल्या की तांकां वालंकनी वचपाक तांकां सगळे आमचे गोंयकार जे वालंकनी वयता तांकां लागून ती ट्रेन आमी मेमोरेंडम आनी आमचो एम एल ए दाजी साळकारान ही इनिशिएटीव घेला की लोकांक ही सुविधा दिवची की तांकां बरे भाशेन फेस्ताक आनी मार्डेक आनी नोयना वचपाक बरे भाशेन जावची. बरें दिसलें आयज आमच्या एम एल ए दाजी साळकारान हो इनिशिएटीव घेला कित्याक जायते गोंयकारांक मोग वेलंकनीचो आनी जायतो लोक वचपाक सोदता पूण तांकां मेळना वचपाक. सगळी टिकेटी बूक आसता देखून माडयेक वचपाक 27 ऑगस्टार ट्रेन घालची म्हूण ताणें मागणी केल्या आनी हांव जाणा आनी फेस्ताय दिसांनी आनी 2 ट्रेनी घालपाक हें सगळें बरे भाशेन जावपाक आमचे मागणी. प्रॉब्लम जाता कितें ड्युरींग आमची वेलंकनी नवीना जाता तेन्ना एकूच ट्रेन मेळटा वचपाक आनी तिवूय जाल्यार लोकांक सारकी पावना. सो ताका लागून आयज दाजी सर आनी आमी सगळीं येवन स्टेशन मॅनेजराक एक मेमोरँडम दिला सो दॅट दे हॅव 3 ट्रेन्स ड्युरींग दॅट पिरियड. नवीनाचे टायमार 3 ट्रेन्स घालपाक सांगला. 1 27, 1 is on 2nd and 1 is on 6th. सो पीपल कॅन अवेल ऑफ द फेसिलिटीज अँड गो रीच इन टायम टू वेलंकनी फॉर द नवीनाज एज वेल एज फॉर द फिस्ट. प्रेमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को.